तो मानता तोशेंस उलोई 15 फेब्रुवारी 2023 भावार्थाची पोरगोटनी हांव पोरगोट करता की बोऱ्या चित्नांनी भरलेले शांतीचे मन म्हाका आसा म्हाका निर्फोलाची चित्नां येनात भावार्थान हांव हुशार आसा हांव माकलोलो हांव बरो सोजला हांव स्मार्ट आसा म्हजी चित्नां म्हाका देवाच्या उतरार सदांच आपले मार्गदर्शन दाखयता कसलें संकश्ट म्हाका हारावंक जायना कित्याक म्हजें मन जैताचेर तारलेलें आसा ही म्हजी पोरगोटनी देवीक भलायकेची उतारणी म्हाका शक्तीच्या उतरान उलोवपाची तांक आसा देखून हांव म्हज्या जिविताचेर भलायकी शांती प्रगती आनी दादोसपण उलयतां देव म्हणटा तें हांव देवाचें उतर म्हजे भितर बलिश्टपणान काम करता आनी म्हाका मुखार व्हरता आमेन हांव जें उच्चारता उलयतां जेजूच्या नांवान तेंच म्हाका फावो जाता हांव शक्तिवंत आसा हांव बरे भलायकेन आसा हांव आशिर्वादान भरलां हांव गिरेस्त जावन आसा हांव बलिश्ट आसा हांव देवाचे कुर्बेन माकलोलो आसा म्हाका सुटका फावो जाल्या हांव देवाचे आपुरबायेचो देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा जें कितें हांव पळोवंक सोदतां वो म्हाका जाल्लें जाय तेंच हांव उलयतां उचारतां हांव एक बो मोला देखपी हांव म्हज्या देवाच्या घरान पिकाल जमनीर रोयलोलो आसा हांव काला कालार उत्तम भरपूर फळ दिता हांव रोशरोशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलेलो आसा जाणटे पिरायेर पासून हांव जिवाल आनी तेजवंत आसा हांव बावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जें कितें हांव करतां तें फलादीक जाता जेजूच्या नांवान सगळेंच म्हज्या बऱ्या खातीर घडून येता सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान सगळे म्हाका मेळटात हांव एक आत्मो म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा म्हजो आत्मो आनी म्हजें मन म्हज्या कुडीन जियेता म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता म्हजें मन तें हुकूम आयकता मानून घेता आनी म्हज्या कुडी कितें आनी कशें करचें तें सांगता आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पाळटा जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगतां देवाचें अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बस्ती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मनाक सांगतां जेजूच्या मना सारकें शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना रिटायर घाल हांव म्हज्या शिराक आनी नोसांक जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मासलांक शक्ती आसा म्हूण उतारतां हांव म्हज्या काळसाक जीव उलयतां हांव म्हज्या पुलमाक आनी शिरांक बरे तरेन स्वास आनी वायू घे म्हूण उचारतां हांव म्हज्या किडन्यांक लिवराक आनी पेनक्रियास आपलो वावर सारको करता म्हूण उचारतां म्हज्या दोन एका रगताच्या तेंब्यान देवाचें जिवीत आसा म्हजी हाडां म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी तीर घोट आसात म्हजे हात आनी पांय घोट आसात आनी बरे भाशेन वावर करतात म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ आनी स्पश्ट दृश्टी पडटा आनी म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता म्हजी कात सुरसुरीत रोशरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन बोलल्या म्हज्या रोलेर केंस घोट आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक हुकूम घालतां आपल्या जाग्यार घोट करूंक आनी जे तोकलेच्या भागाक कमी केंस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालतां म्हजे दांताची हाडां काम सारके घोट आनी निरोगी आसात रगताच्यो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता रगतांतले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन सारके प्रमाणान आसात आनी आपलें काम सारकें करतात म्हजे चिरपणीचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची घोटाय कुडीक दिवपाचे काम बेस बरें करतात तशेंच सगळो पोटांतलो मेठ बरे भाशेन म्हजी कूड दिसान दिसपटी भायर उडयता हांव अधिकार घेता सगळ्या परिस्थितीचेर सगळ्या पातकांचे अधिकार जेवणाचेर विज्ञानाचेर उतराकारांचेर आळसायेचेर गजालींचेर सुस्तीचेर चोट न्हिदतले अदम्याचेर लताजी कैद्यांचेर आनी आख्या फलन क्रिस्ताक जसो जेजू क्रिस्त तसोच हांव हांव सगळ्यो वायट समयो घेवन सोरो निकोटीन ड्रग्स इस्पा भायर खायत रावप तांत्रीक माध्यम आळसाय करप खोबऱ्यो करप न्हिदोनूच रावप सुस्तीक तुज्या हुकुमेन आनी सोदूंक जायना तसल्या अंडवण्यांक सगळ्या भासांच्या लालचना गुलामाचेर क्रिस्ताक आज्ञा पालन जसो जेजू तसो हांव
जें सगळें कितें देवान रोचलां तें जिवीत आनी म्हाका बरें केलां, ताका लागून जेवणाचो धुळाचो जनवरांचो आदी एलर्जिकाक म्हजेर वयर अधिकार ना। देवान म्हाका हे जमनी वयर सगळीं सत्या दिल्या। भुरग्याक जल्माक हाडपाची इंद्रिया आपलो वावर सारको करतात आनी दादल्याचें बीज सारकें उठपून आनी जमा जाता। भुरग्यांक जल्माक हाडपाचो कुस्पो सारक्या वेळार दात्याची पेशी जमा करतात। बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता। दर एक म्हजे कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर करता, जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोचला। आनी सगळे तरेचो रोग दुयेंस पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता। हांव म्हज्या कुडीच्या दर एका सांद्याक लायटीचो पावर आनी कॅमिकल परतून परतून जाता तसले घडणुकेक बरे भाशेन आनी सारकें रावपाक आनी वायट सांद्यांक आनी जिरवण सारकी जायना त्या सांद्यांक हांव अधिकार घालता। जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेन म्हजी पुराय शारिरीक रोचना आनी इंद्रिया विज्ञान सपून आसा। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग करता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग करता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पवित्र आत्मा म्हजो मोग करता, हांव जाणो, हांव जाणो। शालोम।